भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सर्गाचे राणये उल्हास पाव. आलेलुया. कित्याक जाका तूं व्हांवंक फावो जाल्ली. आलेलुया. तो आपणे सांगल्या परी जिवन जाला. आलेलुया. आमा पासो देवा लागीं माग. आलेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकवार मरिये. आलेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवन जाला. आलेलुया. प्रार्थुया. ये देवा तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे माये अंकवार मरिये मारिफात सासनाचे जिणे असो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागता. त्यास क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय. आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणें सासनाचो विशय दी तांकां ये सोमया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो अंकवार मरयेतावन सल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगात गमेता. जेजू आतां भायर सरन आपले संवये प्रमाणे ओलिवीत दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवयेत तितलो पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्याचेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो, बापा तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण म्हजी कुशी न्हय तुजी कुशी जावं. तो वळसर्गीन तावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडून धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोन तो आपल्या शिसा सरशीन पाटी आयलो. ते कंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता। आमेन। म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात। परबेच्या संदर्भार बंदिवाना पैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा। त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो। त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबासाक मागी जाय आनी जेजूक जिवेशी माराय जाय म्हणून लोकांक फुसलायले। देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोड दी जाय म्हूण तुमची कुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली। तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान। तांणी समेस्तांनी जाप दिली, ताका खुर्सार मार। पूण पिलातान विचारलें, कित्याक कितें चूक ताणें केल्या? पूण ते आनीकी व्हडल्या ताळ्यान उपराट्यो बोबो मारून म्हणाले, ताका खुर्सार मार। तवळ पिलात आपणाचें आनी कांय चलना बदला गडबड सरता म्हूण समजालो। देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरपराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय, तुमीच तें पळोवन घेया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्यान जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सनसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फडकिरो अपराध मांडोवन ताका कुर्साचें मर्ण फावो जावचे परी सदान केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले, पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांचे कुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकूट विणून ताच्या मस्तकार सनसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नामान करून ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासत जेजून हें सर्व अपमान सोंसणीकायेन सोंसलें आनी आमच्या हंकाराच्या पातकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पातकां कारण जालीं, पूण आमकां सोडवण दिवच्या पासून जेजून सर्व तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असायक भावा भयणी थंय कश्टता, सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतींत आमी प्रेक्षक जावचे सारकें न्हय, बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हाळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्यांतय जेजूचें मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, जेजू कालवार पर्वत पर्यान खुरीस व्हांवन वेता. खुरीस लजेचो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेनच खुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकालो. खुर्साच्या वजना पोंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो, तरी तो खुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकालो. खुर्सा वाटेर सिरेनाचो सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुजलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयले. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताजे शीश मात्र ताजे खुर्सा वाटेर ताजे संगी नातले, ते तांचो जिवांसंग फोडून धांवले. आमच्या जिणेच्या खुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे शिमाव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार मात्र पावना, बगर कश्टांतल्या ताज्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ देखता. तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये खुरीस वावोंक सहाय दितले हांव. तर आमच्या भाव भयणींचो जिणये खुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचसो मिस्तर सोमीन जेजू कुर्सार उमकळोन आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता. जिणेंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकोवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानाक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन कावणेर जल्मालो आनी सोरांबरी ताका कुर्सार किळायलो. कुर्सा मोळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुआंव धर्मदूतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणयेंत देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता, देखून तिचे तावन जेजूचें मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचें सूख भोगच्या भरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान रानये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेचीं बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी अंकवारी मोरये, भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर। सोम्या काकुळट आमची कर। क्रिस्ता काकुळट आमची कर। क्रिस्ता काकुळट आमची कर। सोम्या काकुळट आमची कर। सोम्या काकुळट आमची कर। क्रिस्ता आयक आमकां। क्रिस्ता आयक आमकां। क्रिस्ता दयेन आयक आमकां। क्रिस्ता दयेन आयक आमकां। सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर। देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर। देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर। सांतिसिमा त्रिंदादी एकास देवा काकुळट आमची कर। भगवंती मरिये आमा पासत विनाती कर। भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। भगवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर। पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर। देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर। भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर। खत नासलेले माये आमा पासत विनाती कर। आपुट माये आमा पासत विनाती कर। मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर। चित्र माये आमा पासत विनाती कर। सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर। रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर। सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर। भोव शाणी अंकवारी आमा पासत विनाती कर। माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनाती कर। पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर। दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर। विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर। नीतीच्या आरश्या आमा पासत विनाती कर। जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर। आत्मीक फलंगणा आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित पलगणा आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुर्जा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर। फांत्या फाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आसऱ्या आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर। अंकवारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। समेस्त भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर। सैमाच्या खतावीण गर्भी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतिल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकुळट आमची कर। तुजे ससायकाल हे देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनानबरीत आनी सदैवी अंकवारी। भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। हे देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचें बाचावेचें इनाम आमकां आसोवन दवरलां। भाग्यवंत अंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचें उतार आयकुया। सांजुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 17 वाक्य 1 ते 11. त्यावेळी जेजू आपली दिश्ट सर्गाक लावन म्हणालो, बापा, येवंक आसलेली घडी पावली. तुज्या पुतान तुका महिमा दिवच्याक तुज्या पुताक महिमेवंत कर. तुवें ताच्या आदीन दिल्ल्या सोमेस्तांक ताणें सासणीक जिवीत दिवचे खातीर तुवें म्हाका सगळ्या मनशा कुळाचेर अधिकार दिलाय. तें सासणीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. आनी बापा, संवसाराच्या आरंभा आदीं तुजें सवें म्हाका आशिल्लें तें महिमेन म्हाका आतां तुजे मुखार महिमेवंत कर. तुवें संवसारांतलें विंचून काडून म्हाका दिलें तांकां तुजें नांव हांवें केळीत केलां. तें तुजें आसलें आनी तांकां तुवें म्हाका दिलें. तुज्या उतराक ते काल जाल्यात. म्हाका तुवें दिल्लें तें सर्व तुजे तावन आयलां म्हूण आतां ते जाणा जाल्यात. कित्याक तुजे तावन हांव कितें शिकलां तेंच हांवें तांकां दिलां. तांणी तें घेवन तुजे तावन हांव आयिल्लो खरें म्हूण ते समजल्यात. अशें तुवेंच म्हाका धाडलाय म्हूण तांची पातयेनी. तांचे पासत हांव मागतां, संवसारा पासत हांव मागना. तुवेंच म्हजे आदीन दिल्ल्या पासत हांव मागतां. म्हजें आसा तें सगळें तुजेंच, तुजें सगळें म्हजेंच. म्हजी महिमा तांचे मारिफात परगट जाता. ह्या फुडा हांव संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात. हांव तुजे सरशीन पाटी येता. देवाचें उतार हें. आयची सुवार्ता जेजूच्या मोगाच्या उतरांनी भरलेली. ताका ताच्या बापा थंय आसचो मोग आमचे वैरी आसा म्हूण तो सांगता. हे ताचे विशयांत एक विशेश चिंताप. जशें एक फांटो दाकावालीक चिडकोन रावता तशें आमी ताच्या मोगांत रावचें म्हूण तो आमकां अपेक्षिता. कितले आमी सोम्याक लागीं आसता तितलें फळ दिवंक शकतले हांव. देखून आमी हेरांच्या गरजेन पावाचे आनी देवाचो मोग हेरांतय दाखयचे. पूण आमी कशें देवा लागीं आसाव? जेजू आमकां सोंपे रितीन सांगता, म्हजे उपादेश पाळा. हे उपादेश आमकां कश्टान घालूंक न्हय बगर देवाच्या मोगान रावूंक मार्गदर्शन दितात. आमी एकसुरे न्हय, जेजूक आमचे थंय बरो संबंद दवरूंक जाय. देखून आमकां सेवक म्हूण आपयना, इश्ट म्हूण आपयता. ताचें शिकोवण आमी आयकोवया आनी ताच्या सांगांतपणांत रावया. ताजो मोग संवसाराक वांटया. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सरेस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक कर्या बावडतासो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आशिल्ल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकोवं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळों. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मर्ण, सूख, अनवरां, देंवसार आनी सर्व तरांची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा, उसांबळ दर्ये तण जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुरडे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोणे उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं अपायग्राचार ना पयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयेंनी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागता. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निस्कळपणाच्या धव्या फुलां दुर्बळगायेच्या उंच देखी कालत्यापणाच्या नीज आश्र्या भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा हे आनंदभरीत सांत आंतोनी देवा पुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता तुज्या पदवेदार आदाराकाल म्हाका कान घे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असर्यांचें देणें विशेश जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेन म्हाका पाव. सक्कड आकरा मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची करी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो वर्तो मोग म्हाका जोड दी आनी अशें ह्या जिणेंत विश्वासान सोम्याची साकरी करून तुजे सांगाता सासणाच्या सासणाक ताका वाखाणूंक ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजान म्हाका पावय. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ह्या तेर्सांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणीक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टांत आनी दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची बांय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशीन येता विघ्नां अणवारान सुखा दुखांत माय तुजो आदार मागता. विघ्नां अणवारान सुखा दुखांत माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. पापा दारलें तुका सांडलें वेंग मारली दुस्मानाक पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो ह्या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो ह्या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.